शिरोडा आणि पंचवाडी पंचायत एरियेन म्हैसाळ डॅमाचे उदक सप्लाय जाता. गेली कितलीशींच वर्सां जालीं म्हैसाळ डॅम ह्या दोन पंचायती खातीर एक वरदान ठरलेलें आसा. म्हत्वाचें म्हणजे म्हैसाळ डॅमान जे उदक सांठोवन उरता तें पावसाचेंच उरता. हांगा झरे नाशिल्ले कारणान उदक वाडप जे सिजन आसा जो एप्रील मे सिजन आसा तेन्ना उदकाची पातळी सामकीच कमी जाता. सद्याक ही पातळी 17 RLचेर पावपाची शक्यता आसा, कारण सद्या तरी ह्या उदकाची पातळी 20 RL पावल्ली आसा. सो फुडल्या एक 20 तारीख नंतर उदकाचो परिणाम शिरोडा आनी पंचवाडी एरियेन जावपाचो आसा. पावस जर पडलो ना जाल्यार ही पातळी खरेंच कमी जातली आनी उदकाचो पुरवठो जो आसा तेजेर परिणाम जातलो. सरकारान अजून पर्यंत ह्या म्हैसाळ डॅमा कडेन सिरियसली पळयलें ना अशें दिसून येता. कारण म्हैसाळचो डॅम आसा तो 40% आसा तो ताका गाळ भरलेलो आसा आनी हो गाळ काडपाक सरकारान अजून पर्यंत प्रयत्न केल्लो ना. म्हैसाळ डॅमाक जे किल्लपाल पंचायत एरियेच्यान जे व्हाळ दोन व्हांवतात ताका म्हैसाळ खळी आनी बेतूळ खळी म्हणटात. ते खळयेच्यान हे मोठ्या प्रमाणांत पावसांत उदक येता आनी जे म्हैसाळ डॅमाक सांठोवन उरता. त्याच बरोबर सावड्डे पंचायती एरियेच्या रुमडे ह्या खळयेंतल्यान जे उदक येता ते ह्या 3 खळयेचें उदक म्हैसाळ डॅमाक उरता. पूण जे किल्लपाल पंचायत एरियेन ज्यो आशिल्ले खळयेच्यो ज्यो खाणी आसा तितूंतल्यान मोठ्या प्रमाणान जे पावडर धवी पावडर आसा ती ह्या डॅमान मिसळ्ळी वयता आनी हांगा आतां खुबूच जो परिणाम आसा तो ह्या डॅमाक माती पुरवून सद्याक खूब परिणाम हेचो उदकाचो शॉर्टेज जावपाचो आसा. फुडल्या एक 2-3 वर्सांन जर हो गाळ जर काडलो ना जाल्यार शिरोडा आनी पंचवाडीच्या लोकां खातीर ही एक मोठी गंभीर समस्या उदका खातीर निर्माण जातली. सो सरकारान हेचेर दखल घेवपाची अत्यंत गरज आसा अशी स्थानीक लोकांची म्हणणी आसा. जर सरकारान हे गाळ उसपचे काडपाचो जर प्रयत्न केलो ना जाल्यार डॅमाचें जे सौंदर्यीकरण करपाक लाखांनी रुपये खर्च केल्या तेजो कांयच उपयोग जावपाचो ना अशें स्थानीक लोक सद्याक म्हणत आसा. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नीश च्यारी. The voice for Goy.